लोकसभेचे उत्तर आणि दक्षिण गोंयचे सगळे उमेदवार आशिल्ले तशे रावल्यात. एकूय माघार ना. उत्तरेक 6 आणि दक्षिणेकूय 6. एकूण 12 उमेदवार. साउथ गोवा फ्रांसिस्को सार्दिना, नरेंद्र सावेकर, एल्विस होम्स, राखे नायक, कालिदास वांयगणकर, मयूर काणकोणकर. नॉर्थ गोवा गिरीश चोडणकर, श्रीपाद नायक, अमित कोरगांवकर, दत्तात्रय पाडगांवकर, ऐश्वर्या साळगांवकर, भगवंत कामत. विधानसभा पोटवेंचणुकेंतल्यान 2 जाण फाटीं सरले. मांद्रेच्यान मुक्ती आरोलकार जाल्यार शिरोड्या हरिश्चंद्र नायक निमाण्या दिसा फाटीं सरलो. मांद्रे 4, शिरोड्या 5 उरले. म्हापशेचे 7 जाण निमाणे मेरेन माघार घेनासतना आशिल्ले तशे. म्हापसा जोशुआ पेरेसोदा, संजय बर्डे, सुधीर कांदोळकर, नंदन सावंत, शेखर नायक, आशिष शिरोडकर, सुरेश असोटीकर, अना विटोळकर. मांद्रे बाबी वागकर, दयानंद सोपटे, स्वरूप नायक, जीत अरोलकर हांगा मुक्ती आरोलकर मंडळे फाटीं. शिरोडा दीपक ढवळीकर, संतोष सतरकर, महादेव नायक, सुभाष शिरोडकर, योगेश खांडेपारकर हांगा हरिचंद्र नायक मंडळे फाटीं. लोकसभेचे 2 आणि विधानसभेचे 3 मेळून 5 मतदारसंघांनी मतदान 23 एप्रिलाक जातले. मतमेजणी 23 मायाक. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी.